बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सव्वे आसो. मुच्या भावा भयणीनो, या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातकी सर देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती बदनां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या प्रसंगाचेर तुमकां सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, तुजे खातीर तुज्या श्रेश्ठीच्या नांवा लागीं विनंती करात मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. बाळक जेजून वतल्या सर कुरप्या आशिर्वादां खातीर अर्गामीस दिल्ले आसा पल मिरांदा आनी तें ताचे जल्माचो दीस आचरण करन आसा. तोच बाळक जेजू ताचेर धराळ आशिर्वादां घालून दी. सदांच ताच्या कुशीन हे संतोश समाधान भोगूंक जाय आसली कृपा देव तिका फावो करून दी म्हूण ह्या युक्रिस्ता वेळार मागया. तशेंच आमी मागया आमच्या वैयक्तीक इराद्यां पासून. देवा सर वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसाणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुझे सवे पवित्रात्मेच्या एकपणांची येता आणि राजवट चलयता शासनाच्या ससना सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. राग आनी क्रोध ह्या दोनूय वस्तू नश्ट्यो तरी पातकी ताका व्यंग मारतात. सर्वेस्पोर परीक्षण घेतल्यांचे परीक्षण घेतलो कित्याक तो ताच्या पातकाचे लेख दवरता. तुज्या पेल्ल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बक्षातली. एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकूत कशी मागूंक जायत. आपणा सारक्या मनशांक तो दया दाखयन जाल्यार आपल्याच पातकाचे बोगसाणे ताच्यान कशे मागूंक जायत. मासा रक्ताचो जावनूय तो राग धरून रावत जाल्यार ताच्या पातकाचे बोगसाणे ताका कोण दीत. निमाण्या वस्तूचो उगडास तर आनी दुस्मनकाय सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास तर आनी आज्ञा पाळ. आज्ञाचो उगडास तर आनी तुज्या पेल्ल्याचेर रागार जायनाका. महोन्नताच्या सल्ल्याचो उगडास कर आनी अपराधाची पर्वा करिनाका. झगड्यांतावन पयस राव आनी तुजी पातकां उणी जातली. कित्याक रागिस्त मनीस झगडी उपसयता, पातकी इश्टागत तुटयता आनी शांतीन जियेतल्या मनशां मदें दुस्मानकाय उत्पन्न करता. देवाचे उतार. श्लोक. सर्वेस्पोर सगलोस कनवळो आनी दयाळ, राग करूंक सवकास काकुळतीन अपार. सर्वेस्पोर सगलोस कनवळो आनी दयाळ, राग करूंक सवकास काकुळतीन अपार. सर्वेस्पोर सगलोस कनवळो आनी दयाळ, राग करूंक सवकास काकुळतीन अपार. सर्वेस्पोर सगलोस कनवळो आनी दयाळ, राग करूंक सवकास काकुळतीन अपार. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोरा खरसी, जिवा म्हज्या ताचे पवित्र नांव नवाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोरा खरसी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसरूं नाका. सर्वेस्पोर सगलोस कनवळो आनी दयाळ, राग करूंक सवकास काकुळतीन अपार. तो सर तुजे अपराध बोगशिता, सकट पिडांक वोकार दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस्पोर सगलोस कनवळो आनी दयाळ, राग करूंक सवकास काकुळतीन अपार. तुजो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय, वयतो सदां काल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान त्यो तो ख्यास लायना. आमच्या गुन्यांवांक फावो ते फारीकपण तो घेना. सर्वेस्पोर सगलोस
आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भक्ती करतल्यान थंय उदेंत आनी अस्तंत जितले एकामेकाक पयस आसा तितले पयस आमची पातकां आमचे तांव तुका उडयताय सर्वेस्पर सगळोच कनबळो आनी दयाळ राग करूंक सवकास काकुळतीन पार सर्वेस्पर सगळोच कनबळो आनी दयाळ राग करूंक सवकास काकुळतीन पार आमी जियेल्यारी आमी मेल्ल्यारी आमी सोम्याचींच साम पावलां रमांगारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयण्यानो कित्याक आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हूण जियेना वा आपणा खातीर म्हूण मरना आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच कित्याक जिवंत आसलेल्यांच्यो आनी मेल्ल्यांच्यो आपूण सोमी जाय जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो देवाचें उतर सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसूं माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तवळ पेद्रून जेजू सरसी येवन विचारलें सोम्या म्हजो भाव म्हजेर चूक करीत आसा जाल्यार कितल्या पावटी हांवें ताका बक्षिजय 7 पावटी गी जेजून ताका जाप दिली 7 पावटी न्हय बगर 7च्या 70 पावटी सर्गीचें राज अशें म्हणयेत एका रायान 1 पावटी आपल्या चाकरा लागचें लेग घेवंक कुशी वेली लेग घेवंक धरलें तितलेंच करोडांनी ताका देवे आसले एकल्या ताचे मुखार हाडलो पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातलें देखून ताका ताच्या बायले भुरग्यांक आनी ताचें म्हूण आसलें सक्कट विकूंक जाय म्हूण ताच्या धनयाची हुकूम जाली तवळ तो चाकर धनयांच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करतां म्हणून पराती लागलो धनी चाकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताचें रीण माफी करून ताका वसूंक सोडलें पूण हो चाकर भायर गेल्लो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती चाकर ताणें हेका 100 रुपये देवे आसले हाणें ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गळो चिडून म्हळें म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर तवळ तो सांगाती चाकर हाच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करतां म्हणून पराती लागलो पूण हो चाकर आयकना जालो मात्र न्हय ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदून दवरलो घडली संगत पळोवन हेर चाकरांक भोव चड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल ताणें येवन आपल्या धनयांक कळयली
तो वळधन्यान त्या चक्राक आपल्या हुजीर आपोवंक लावन म्हळें, नश्ट्या चक्रा, तुवें म्हजे लागीं पारातलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी, तुवेंय तुज्या सांगाती चक्राक दया करेची आसली न्हय. धनी इतलो रागार पेटलो की आपणाक देवें आसलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या चक्राक ताणें कसबाच्या आधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजांतान बक्षिनात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आयची वाचपां सगळीं आमकां बोक्षाणे विशयांत उलोवन आसा. पयलें वाचप आमकां सांगून आसा, तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. दुसरें वाचप आमकां सांगून आसा, आमी जियेतांव जाल्यार तें सोम्या खातीर, आमी मोरतांव जाल्यार तेंय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचीच. त्याच सोम्याचीच आमी जावन आसतना त्याच सोम्यान आमकां सांगलें आसा, एकामेकाक बक्षिया. कश्टांचें सोम्यान बक्षिल्लें आसा आनी हें करच्याक आमकां तो सोमी आदेश दिवन आसा. आनी शुभ वर्तमानान आमी आयकल्लें आसा, सोम्या म्हजो भाव चूक करीत आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षीस जाय. 7 फावटी की जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय, बगर 7च्या 70 फावटी. तर मोगाच्यान आमी कुटुंबांची येता, आमी समुदायांची येता, सामाजीक जिवी आमी. त्या खातीर बोगसूचें गरजेचें जावन आसा. जर आमी बोगसूंक तयार ना कुटुंबान आमच्या भावा भयणींक, थंय एकवट आसना, थंय एकवट रावना. त्या खातीर एकामेकाक बोगसूंक, कित्याक देवान आमकां बोगशिल्लें आसा. जेन्ना तूं पातकी घातकी आसतना अनुपकारी जाल्लो आसा, अविस्वासी जाल्लो आसा, तो देव तुका सोदून आयलो आसा, तुका ह्या चिखलांतलें वयर उबारलें आसा, तुका बोगशिल्लें आसा. हें मोतींत दवर, हें विसर नाका, देवाचें बोगसाणें विसर नाका. त्या देखून आमी आमच्या बापा मागणें म्हणटा. सगळे मागण्यांत आमकां एक क्रिये करचें, एक काम करूंक आपयलें आसा. सगळ्या मागण्यांत तें अखेरीक सांगलें आसा, एकामेकाक बक्षिया. आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता, तशेंय देव आमकां बक्षितलो. जर आमी बक्षूंक तयार ना, हो येवकरीस आमी भेटोवची व्यर्थ. जर तुजी काणीक ह्या वेदी मुखार तूं हाडलाय, जर तुज्या भावा विरोध कितें की आसा, पयलें वच राजी जा आनी उपरांत येवन तुजी काणीक भेटय. उपरांत येवन तुजी काणीक भेटय. सोमी आमकां सांगून आसा. नाजाल्यार आमी एक रीत करता, आयताराचो कायदो पाळटा. त्या खातीर ह्या आमच्या बापा मागण्यान आमकां सांगलें, कशें देवान आमकां बक्षूंक जाय, आमी हेरांक बक्षूंक जाय. जर तुज्या भावाक तूं बक्षूंक तयार ना, देवी तुका बक्षूंक सोना. बक्षूचें एक गरजेचें जावन आसा. लॉजिकली आमकां सगळें खबर आसा, आमी एकामेकाक बक्षूंक आसा, हें सगळ्या लोकांक खबर आसा, बक्षूंक जाय. पूण जो मनीस म्हाका आडपांय दिवन आसा, जो मनीस म्हाका विश्वासघात केल्ले आसा, म्हजे विरोध ताणें उलयले आसा, म्हजो दुस्मान तो जावन आसा, तेन्ना म्हजी प्रतिक्रिया कितें? हांव बक्षूंक तयार आसा वो ना? हें एक लॉजीक न्हय,
इट इज नॉट मॅटर ऑफ लॉजिक, इट इज अ मॅटर ऑफ हार्ट. त्या खातीर जेजू क्रिस्त सांगून आसा, काळजा विशयांत आमकां सांगून आसा, उतरांनी न्हय खाली बोगसूंचे. काळजा विशयांत जेजू क्रिस्त ह्या काळजाक वचून आसा, काळीक जावन आसा सोर्स. आमच्या जिविताचें केंद्र काळीक जावन आसा. त्या खातीर जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा, तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजांतान बोगशिनात जाल्यार म्हजो सर्गीचोय बापूय तुमकां बोगशिचो ना. कित्या खातीर ज्या भावान म्हाका विस्वासघात केल्लो आसा, ज्या बापान म्हाका नाकारलो आसा, म्हजे विरोध वायट उलयलें आसा, खबरो केल्लो आसा, नांव पाड केल्लें आसा, आमकां काळजांत दुखता, दूख आसा काळजांत. जर काळजांत तूं बोगसूंक तयार ना, देवी आमकां बोगसूंचो ना. हें बळादीक उतर जावन आसा. आयचें सिराकाचें पुस्तक आमकां सांगून आसा, राग आनी क्रोध हो दोनीय वस्तू नश्ट. राग आनी क्रोध हो कांटाळोच्यो संगती. तुका बोगसूंक कितें कारण जावन आसा? बोगसिना तूं बोगसूंक जायना, तूं कडेन कितें कारण जावन आसा? राग आनी क्रोध तुजे भितर आसा, हो कांटाळोच्यो संगती. आनी कोण वेंगता मानून घेता तो पातकी मनीस. पातकी ताका वेंगता. त्या खातीर आमकां बोगसूंक जायना. जर राग आसा, क्रोध आसा, तें करूंक जायना. त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपान सिराकाच्या पुस्तकान 3 प्रश्न आमी आयकल्ले आसा आनी 3 संगती करूंक आमकां आपयले आसा. पयले प्रश्न जावन आमकां सांगले आसा, एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकूळट कशें मागूंक जायत? एक मनीस हांव आनी तूं जावंक पुरो, दुसऱ्या लागीं राग धरून आसा, कशें आमी देवा लागीं काकूळट मागची? दुसरे प्रश्न, आपल्या सारक्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार देवान आमकां आपल्या सारको आनी स्वरुपाचो रचलो आसा. हर एकलो आमचो भाव आनी भयण आपल्या सारकेचो मनीस. जर ह्या मनशाक दया दाखयना जाल्यार आपल्याच्या पातकांचें बोगसाणें ताच्यान कशें मागूंक जायत? आमच्या पातकांचें बोगसाणें आमच्यान कशें मागूंक जायत? दुसरे प्रश्न. आनी तिसरे प्रश्न, मासा रक्ताचो जावनय तो राग धरून रावता जाल्यार ताच्या पातकांचें बोगसाणें ताका कोण दीत? तूं राग धरून आसा, तुज्या पातकांचें बोगसाणें तुका कोण दीत? त्या खातीर देव ह्या सिराकाच्या पुस्तका मुखांत आमकां सांगून आसा, मनशा निमाण्या वस्तूचो उगडास कर, तुज्या मरणाचो उगडास कर, निमाण संगतीचो उगडास कर. निमाण संगती कितें जावन आसात? मर्ण, झडती, यमपण, सट हाचो उगडास कर. आनी दुस्मनकाय सोड. तूं मरतलोय, तूं कुसतलोय, दुस्मनकाय सोड. दुसरी संगत सांगून आसा, उपादेश पाळ. देवान आमकां हे क्रिस्तांव जिवीत जिवच्याक उपादेश दिल्ले आसा. देवाचो मोग कर, तुज्या पेल्याचो मोग कर, ताका बोगशी. दुसरी संगत, आजनाचो उगडास धर आनी तुज्या पेल्याचेर रागार जायनाका, तुज्या पेल्याचेर रागार जायनाका. आनी तिसरें जावन आसा, सोल्याचो उगडास कर. कवनेंट, देवान आमचे थंय एक करार केल्लो आसा, ताचो उगडास कर. देव विस्वासी जावन आसा. जेन्ना आमी पातक केले तेन्ना देवान आमकां कान उडोवंक पयस उडोवंक ना. देव आपल्या कराराक विस्वासी जावन आसा. तो देवाचो कराराचो उगडास कर. इतलें बळादीक वाचप आज आमकां दिल्लें आसा. ह्या खातीर हांगा सांगलें आसा, सर्वेस फॉर फारीकपण घेतल्यांचे फारीकपण घेतलो तो ताच्या पातकाचें लेख दवरता. देव पातकाचें हिसोब दवरता. कित्या खातीर? देवान आमकां हर एकल्यांक स्वातंत्र्य दिल्लें आसा. ते देखून आमी पातक करता. जेन्ना देवान आमकां फ्रिडम दिलें आसा, स्वतंत्र सोडलें आसा, जो मनीस आपणाक पातकां केल्लीं आसात,
आनी तो मनीस फाटीं येता देव ताका जेन्ना मनशाक पातकाची वळख जाता जें हांव करनासा जें म्हाका म्हजे लागीं बोगसूंक जायना जे कोणाक नाश करनासा म्हाकाच नाश करनासा जो कोण अजून इतले वर्सां तो राग दवरनासा काळजान 60 वर्सां की 50 वर्सां की 30 वर्सां की एक ल्हान वयच्या खातीर की गोरवां खातीर की कोंबये खातीर की कितें कितें राग दवरून आसा की तुजी वर्सां सो कोण कुसून आसा तुजें काळीज भितरल्यान कुसून आसा तूं मरते आसाय आनी एकलो भाव समाधानान आसा त्या खातीर राग दवरून ची नाका तूं मरतलोय तूं तुज्या मतींत खातीर रावता त्या खातीर राग दवर नाका राजी जा ती काणीक भेटोवच्या पुणें राजी जा बक्षी त्या मनशाक कित्याक देवान तुका बक्षिल्लें आसा देवान तुका बक्षिल्लें आसा त्या खातीर एकामेकाक बक्षुंच्याक सोमी आमकां उलो दिता कित्याक ह्या सोमयान बक्षिल्लें आसा कुर्सा अर्थ बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणान बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणान कुर्सा अर्थावन एक मागणें केल्लें आसा बळादीक हें मागणें आनी हें मागणें इतलें बळादीक जावन आसलें हें आयकल्लें हें फळ हाडूंक शकलें हें मागणें जायत्या लोकांच्या जिवितांत फळ हाडूंक शकलें आसा कुर्सा अर्थावन जेजू क्रिस्तान म्हणलें मागणें तुवें सायडीन असलो चोर बाबा तूं राजपदवी घेतना म्हजो उगडास कर चोर बदरलो सतपती जेजू क्रिस्ताक भालयान तोपल्लो मनीस उद्गारूंक लागलो ह्यो जावन आसा देवाचो नीज पूत जायतीं फळां आमी पळयत जेजू क्रिस्तान ह्या मागलें हें जावन आसा क्रिस्तांवाचो एक केंद्र सारांश म्हणजे सगळ्या शुभवर्तमानाचो ह्यो जावन आसा सारांश केंद्र आमकां जायते दाखले आसात ग्लॅडिस टेन ऑस्ट्रेलियाची मिशनरी भारतान ओरिसांत ती आयिल्ली तिच्या पतीक आनी दोगां भुरग्यांक जिवंत हुलपयलें आनी ती बोगसूंक शकली जे कोणें हुलपयलेल्या मनशांक ती बोगसूंक शकली पाप जुआं पावल दुसरो ताका मोहम्मद अली अखान हाणें गुळी मारली पाप साहेब जैलांत गेलो आनी ताका वेंगून ताका बक्षिलें आनी फाटीं आयलो सान सिसिलिया तिणेंय बक्षिलें सान स्टेफान बाबा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणान जायते आमकां दाखले आसात सद्यान सांतेल्ली राणी मेरी तिणी तिच्या सिस्टरांनी बक्षिल्लें आसा जे 40 फावटी तिका सुर्येनी कातरलें सुरी गायली तसल्या तिणें बक्षिल्लें आसा जायते दाखले आमकां मेळटात आनी आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केल्ले आसा हें असाध्य न्हय ज्या कोणा थंय देवाचो स्पिरीट आसा ताच्या जिवितांत साध्य आसा हो संगती त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणू कितें तुका आनी म्हाका एक आडखळ जावन आसा म्हाका आनी तुका बक्षूंक कितें आडखळ जावन आसा तें जावन आसा आमी गरबी जावन आसा गरबी त्या खातीर आमी हेरांक बक्षिना कित्याक आमकां हे बक्षाणेचो अनुभव ना हो मनीस कोणा हेरांक बक्षूंक ना ताचे थंय ताचे बक्षाणेचो स्पिरीट ना ताणें अनुभव करूं ना जो मनीस दुसऱ्यांक हेट करता द्वेश करता ताणें आपलें जिवीत हेट केल्लें आसा द्वेश केल्लें आसा आपलें जिवीत त्या खातीर तो करूंक ना त्या खातीर जो कोण गर्वी जावन आसा ताचे कडेन बक्षूंक जायना कित्याक तोच जावन आसा तो चिंता आपुणूच जावन आसा संवसाराचो रचणार दुसरी संगत जावन आसा सेल्फ सेंटर्ड आपुणूच केंद्र स्वार्थी मनीस आपुणूच केंद्र ज्या मनशाक ताची पातकाची वळख ना आनी हेरांची पातकां मात्र तो पळयता असलो मनीस बक्षूंक तयार ना त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणू आयची ही शुभ वर्तमान 7 ऑगस्टीन एक बऱ्या रितीन आमकां एक संक्षिप्त रितीन एक विवरण दिता जेजू क्रिस्तान ही ओपार आमकां दिल्ली आसा ह्या बक्षिनांतल्या चक्राची एक वॉर्निंग जावन आसा तुका आनी म्हाका एक वॉर्निंग जावन आसा तुज्या भावा काळजांतान तूं बक्षूंक तयार ना तुजो सर्गीचो बाप बी बक्षीचो ना तुका एक जागवणी एक वॉर्निंग दिवन आसा कित्या खातीर आमी सगळीं जावन आसा देवा मुखार रीणकारी आमी सगळीं जावन आसा देवा मुखार रीणकारी कोणी हांगा नासलो हांगा आसलो
ऋणकारी ना देवा मुखार, देवाचो हंगान जियेलो, देवाच्या आशिर्वादा खाल जियेलो. हे रीण कोणाकी ना. जो मनीस पातक ना तो रिणान ना. हर एकल्यान थंय पातक आसा. एक ना अनेक रितीचे आमी पातक केल्ले आसा. आमी सगळीं देवा मुखार ऋणकारी जावन आसा म्हणटा सांत आगोस्तीन. आमी सगळीं ह्या देवाच्या दारा मुखार ह्या इगर्जेंत येवन ह्या मंदिरांत आमी दिंबी घालून सर पडून आमी मागता. आनी कितें आमी मागता? देवाकच आमी मागता. सांत आगोस्तीन सांगता देवाकच आमी मागता. त्या खातीर 2 कामां इम्पॉर्टंट जावन आसा. दयाळ करणी तें जावन आसा देवान तुका बक्षिल्लें आसा हेरांक तूं बक्षी. आनी दुसरें देवान तुका दिल्लें आसा तें तुका मेळटलें. हेरांक दी आनी तुका मेळटलें. देव उदार जावन आसा. आनी सांत आगोस्तीन आमकां सांगून आसा आमी सगळीं जावन आसा ऋणकारी. तर मोगाच्या भावा भयणू, ह्या उदारपणा विशयान सांत आगोस्तीन सांगता आसतना म्हणटा एकलो भिकारी आमचे लागीं कितें मागता? उंडो मागता. आमी मागूंक आयले आसा. आमी कितें मागता? जेजू क्रिस्ताकच मागता. उंडो मागता. कित्याक सांत आगोस्तीन सांगता तो जावन आसा जिवीत असो उंडो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो. आमकां हर एकल्यांक ताणें बक्षिल्लें आसा. आयच्या ह्या शुभवर्तमानाचेर एक नदर मारल्यार 7 पवटी न्हय 770 पवटी जेजू क्रिस्ताचे मदें आनी पेद्रू मदें एक संभाशण चलन आसा. 7 पवटी न्हय 770 पवटी. कित्याक जुदेवाच्या संप्रदाया प्रमाणे 3 पवटी बक्षूचें. जेजू पेद्रू हांगा सांगून आसा 7 पवटी एक होगळीक एक पात्र जालें 7 पवटी बक्षीचें एक उंचलो संको. आनी जेजू क्रिस्त सांगता 7 पवटी न्हय 770 पवटी आमी बक्षीचे. लेख ना. हर एक दीस आमी बक्षूंक जाय आमच्या भावा भयणींक आमच्या कुटुंबाच्या सांज्यांक. कित्या खातीर हें बक्षाणें आमकां एकामेकाक सांगाता दवरता, सांगाता हाडटा. आनी इतल्या बऱ्या रितीन आयची शुभवर्तमान आमकां सांगलें आसा. एक रायाक राय लेग घेवंक बसलो. एकल्यान ताका करोडांनी पयशे दिवचे आसले आनी पूण फारीक करून ताचे लागीं जाल्लें ना. त्या देखून ताच्या बायले भुरग्यांक आनी ताचें म्हूण आसलें सकट ताणें विकूंक जाय म्हूण रायाची हुकूम. तुजे लागीं करोडांनी दिवंक जायना न्हू. त्या खातीर तुजे बायलेक तुज्या भुरग्यांक आनी तुजे लागीं आसलें सगळें वीक. चिंतून पळया मोगाच्या न्हू ही परिस्थिती कसली जाय. बायलेक विकचें, भुरग्याक विकचें. जुदेवाच्या कायद्या प्रकार जुदेवाच्या संप्रदाया प्रकार बायलेक विकूंक जायना. भुरग्याक विकचें गुर्त जावन आसा. तूं एक पापर. तुका आनी कसली सेना. असली परिस्थिती. ह्या मनशान करोडांनी दिवचे आसले मनशान ह्या धन्या लागीं म्हाका थोडो पुरसोत दी हांव तुका फारीक करता. आनी धन्यान सगळें ताचें माफी केलें आनी ताका सोडलें. भायर गेलो तितलोच ताका 100 रुपये दिवचे आसले. मोगाच्या न्हू करोडांनी 1 करोड न्हू करोडांनी दिवचे आसले आनी 100 रुपये दर्यो आनी एक थेंबो खंय. आनी ताणें थंय दिसून येता आमकां मनीस इतलो क्रोर जावन आसा. मनशाचें जिवीत कांटाळेचें जिवीत दिसून येता. मनशाची दुस्मानकाय आमकां दिसून येता. ताका दिवचें आसलें 100 रुपये. ताणें कितें केलें ताचो गळो अडचून दांबून म्हजे पयशे आतांच दी. आनी ताचेर दया ताणेंय तशें मागलें म्हाका थोडी पुरसोत दी हांव तुजें फारीक करता. पूण ह्यो चाकर आयकना जालो. धनी कितें म्हणटा धन्याची जाप कितें नश्ट्या चक्रा हांवें तुका दया दाखयली तुवें कित्याक ताका दाखोवंक ना. ताका कसब्याच्या हातान दया. ताका जैलांत घाला. ताका जैलांत घाला. ही जावन आसा परिस्थिती. त्या देखून जेजू क्रिस्त आमकां परत सांगून आसा तुज्या भावा काळजांत तावन तूं बक्षिना जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापी तुका बक्षूंचो ना. तर मोगाच्या भाव भयणो ही वाचपां देवान आमकां दिल्लीं आसात आयच्या दिसाक. देव आमचो कितलो मोग करता. देवान आमकां हर एकल्यांक बक्षिल्लें आसा.
देवान आमकां काण उडोवंक ना. देव आमकां हर एक देवान आमकां हर एकल्यांक बक्षिल्लें आसा. जायते उदाहरणे आमकां आसात. एक बापायचे रुपणे देवा थंय आमी पळयत. जो वेंचीक पूत सगळें कालवंतांचेर मोजा मान गेल्लो, जेन्ना बापा थंय फाटी येता आसतना बाप ताका बक्षिता. बाप ताका बक्षिता. सामार्याची ती ओपार आमकां कळटा. बरो सामार्याकार हो जेरुजलेमांतल्यान देव जेरुजलेम जावन आसलो देवान रावचो जागो. थंय तावन जेरिको हो जावन आसा एक पयशेचो जागो. हांगा एक मुर्ती पुजा हें सगळें घडून आसलें. जेरिकोन तो देंवून येता आनी थंय तो चोरांच्या हातान सांपडटा. ताका अर्दो जीव करून येतात. आनी तो बरो सामार्याकार, तो बरो देव आमकां सोदून वयता ह्या मनशाक आनी कितें करता, ताका गडवाचेर घालून ताका भितर हाडटा. हो अनुभव हर एकल्यांक जाल्लो आसा. देवान आमकां हर एकल्यांक ह्या भितर हाडलें आसा. इगर्ज मातयेंत हाडलें आसा. तेल घालून मागलें आसा. वायन घालून मागलें आसा. साक्रामेंत दिल्लें आसात. देवाचो मोग अपरिमीत जावन आसा. त्या खातीर आमी गडबडी करचे नाका. ह्या बोगसून जाल्यार चक्रा बसून जेवचें नाका. कुमसाराच्या साक्रामेंतांत आमी वेता. देव आमकां बक्षिता. नियाळ कर तुज्या पातकाचो. टायम घे, टायम घे. हो इमिडिएटली गेलो मात्र भायर ताका मेळ्ळो आनेक चाकर. त्या खातीर आमी देवाचें बोगसाणें विसरून सोडटा. तें देवाचें बोगसाणें जें पातकांक देवान आमकां बक्षिल्लें आसा कुमसाराच्या साक्रामेंतान नियाळ कर. देवाचें बोगसाणें जो कोण देवाचें बोगसाणें अनुभव केल्लो आसा, देवाचें उदारपण ताच्या जिवितांत अनुभव केलो आसा. कित्याक देव जावन आसा दयाळ, सगळोच कनवळो, रागार जावन सवकास, काकुळतेन अपार. हो जावन आसा आमचो देव. ताणें आमकां बक्षिल्लें आसा. हेरांकय बक्षुंच्याक जाय आसली कृपा ह्या येवक्रिस्तांत आमी मागून घेवया. आमेन. समेस्त उबे रावून आमचो बाबार्थ एका निजा देवा थंय आमी उच्चारया. सतमंतान देवा, सर पदवीदार बापा, सर्गा आनी पृथ्वी शार असणारा आनी जेजू क्रिस्तान ताच्या आपल्या स्पुतान आमच्या सुमयान तो पवित्र तुमी सांबाळून आमकां सांबाळून कोंस पिलाता काल ताणें क्रूस दिसलें ताका क्रुसार जेवलो. तो मेलो आमकां ताणें केलो. तो मेले मदीं देंवलो. तिसऱ्या दिसा जिवन जालो. सर्गार चडलो. सरपदीदार वचन बसला. थंय तांची आनी पिलांची मुसकी करून घेतलो. सतमंतान पवित्रतल्यान कतोलीक सभे भक्तांचो एकता पातकांचें मोगसाणें कुडीचें जिवन कोण साश्टांचें जिवीत मोहनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत मागया. सर्गींच्या बापा, हे सभेंत उच्चारलेली मागणी आनी आमच्या काळजांत आसलेली मागणी तुज्या कुशे प्रमाणे ती पुर्ती करून मागता. त्याच तुज्या पुता मारिफत
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे, आनी आमी जण एकल्यान तुज्या माना केल्ली भेटवणी समेस्तांच्या सडवणेक उपकारशें कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अवंकार मर्येतान जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून शासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर दळबारां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्टी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराच्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारांक,
आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माई सांगाती, भाग्यवंत जुजेबो निश्कळपती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी, तुका मानवल्यांत ह्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं, या जेजू सांगता, या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज जावं, तुजे कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज तशें आमचे सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सशनाच्या सशनान. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे समे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती. या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
वाचूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूचे मांस आणि रगत आम्ही आता घेतला, या सर्गीच्या देणी असो गुण आमच्या आत्म्यान तशें कुडींत आमी बोगीसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडता.